नमस्कार मित्रांनो, हांव टिमरे उलयतां. पळया, म्हापसा गांधी सर्कलाकडे आसा आनी आयच्यान मुगो बोडगेश्वर जात्रा. आयच्यान बोडगेश्वर जात्रा चालू आसा गायज. तुमकां लायव्ह दाखयता भायल्यान आनी पॉवर ऑफ सोशल मिडिया वयतली बोडगेश्वर पांया पडपाक. तेन्ना तुमकां थंय हांव लायव्ह आसतलो. तुमकां भायल्यानूच दाखयता आतां. गायज, लायव्ह आसा आमी आयज म्हापसा. लेफ्ट सायडीक पळय जाल्यार सर्कस सुद्दां हांगा येयल्ली आसा. सर्कस अजून स्टार्ट जावंक ना दिसता. सगळे तेंच्यांनी घातलेले आसा. पळया लेफ्ट सायडीक म्हाज्या सर्कस तंबू घातलेलो आसा. फायनली पळयात तुमी बोडगेश्वर जात्रेचो व्ह्यू. गोंयान सगळ्यान व्हडली जात्रा. ट्रॅफिक सिग्नल पडलेले आसा हांगा. ट्रॅफिक पुलिसान रावयल्ले आसा आमकां. ते पळया, आयज फर्स्ट डे. फाल्यांच्यान भरपूर गर्दी आसतली. पळयात व्ह्यू ऑफ बोडगेश्वर जात्रा.